ब्रेस्तार 8 ऑगस्ट 2024 सांत दोमिंग याज्ञिक समरण मुखील ओळ तू ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत नियाळाक आधार जेजू पुनर्जीवन जाऊन स्वर्गार चढल्या उपरांत जायत्या बावाडत्यांनी ख्रिस्ती बावाडताक वेंग मारली पूण ह्या ख्रिस्ती बावाडत्यांक पयल्या कांय शेंकड्यांनी मारतीरपण भोगचें पडलें जायत्या लोकांक वळवळावन आनी कसलेच चुरचुरे धरिनासतना जिवेशी मारले पूण ताणें जेजू ख्रिस्त आपलो सोमी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेतलोलो ह्याच खातीर कसल्याच कश्टांक फुडो करूंक ताका कसलीच आडखोड जावंक ना ताच्या तोंडार एकूच उद्गार आसलो जाचेर आमी बावाड दवरतात तो जावन आसा ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आयच्या पयल्या वाचपांत जेरमियास प्रवाद्या वरवीं देव अशें सांगता तीं सोगलीं ल्हाना तशीं व्हडां म्हाका वळखतलीं जेजून केल्ल्या प्रश्नाक पेद्रू खोल बावाडताचो जबाब दिता तूं ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ही खबर सांत मातेवा वरवीं आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटा जिव्या देवाचो पूत म्हणगे जेजू देवाच्या सोयमाचो आनी ख्रिस्त म्हणगे देवान माखलोलो मेसियस सोडवणदार आयज जायतीं जाणां अजून कुड्या देवांक बसतात पुजा करतात जिव्या देवाक सोडून खोट्या देवांक मनशांनी केल्ल्या देवांक देव म्हूण बसतात आयज आमच्या मोना काळजाची नवसरणी करुया ख्रिस्त जिव्या देवाच्या पुताचेर आमच्या सोमयाचेर सगले परिस्थितीन बावाड दवरुया आनी मिसा बलिदानांत समोरमतल्या बावाडतान वाडूया म्हजो थाराव पेद्रून उचारलोलो बावार्थ हांवूय उचारूंक जियोंक आनी परगटूंक वावुरतलों।